किर्तन 2. सर्वेस्पोर आनी ताचो अभिषिक्त. राष्ट्रां कित्याक उसांबाळ जातात आनी लोक कित्याक व्यर्थ येवजण्यो करतात? सर्वेस्परा विरोध आनी ताच्या अभिषिक्ता विरोध पृथ्वेचे राय उपराटतात आनी फुडारी सांगाता मेळून मान्य करतात. तांणी आमचेर घाल्ल्यो सांखळी तुटोवया, तांचे जू आमचे वयले काडून उडोवया. सर्गार बसून आसा तो हांसता, सर्वेस्पोर तांच्यो केण्ण्यो करता. उपरांत आपल्या रागान तो तांचे कडेन उलयता, आपल्या क्रोधान तो तांकां थरथरायता. सियोन म्हज्या पर्वताचेर हांवेंच म्हज्या रायाक बसयला. सर्वेस्पराचो निर्णय हांव परगटतां. ताणें म्हाका म्हळें, तूं म्हजो पूत, आज हांवें तुका जल्म दिला. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजें दायज करून दितां. पृथ्वी शेकानशेक तुजे अधीन करता. लोंकडाचे बेतकाटेन तूं तांचे पदवे मोडटलोय, मातयेच्या मोडक्या भाशेन तूं तांची फूड करतलोय. देखून आतां रायानो समजून घेया, संवसाराच्या अधिपतीनो सत्रायेन चला. भियान सर्वेस्पराची सेवा करा, तरतरून ताच्या पांयां पडा. नातर तो रागार जायत आनी तुमी वाटे वयले नास जाशात. कित्याक खिणान ताचो राग पेटता, ताचे थंय आसरो घेतात तीं सुभागी. आमेन.